आमकां इन्फॉर्मेशन येयली की कोलवा बिचार थंयसर ट्युरिस्टांक काही लोक हॅरासमेंट करता म्हणून आमकां इन्फॉर्मेशन येयली. सो इमिजिएटली इमिजिएटली आमी आमचे पुलीस स्टेशनाचे स्टाफ इमिजिएटली डेप्यूट केले थंयसर. तातूंत पयलीं आमकां दोग तीन मनीस आमकां ते टावटींग करता आसतना they were convincing the people, tourism Colva त्या लोकांक कन्विन्स करताले की बिजनस प्रो करता, बिजनसा खातीर, आपल्या बिजनसा खातीर तांकां कन्विन्स करता. सो आमी तांकां इमिजिएटली थंयसर एप्रिहेंड केलें आनी we brought them to the police station. एक आशिल्लो झाहीद अहमद नवाब, दुसरो आशिल्लो समीन दिनकर. तांकां दोगांकूय आमी पुलीस स्टेशनाचेर हाडले. We book them under the tourism एक्टा प्रमाणे आमी तांकां बूक केलें आसा. सो तांकां आतां आमी टुरिजम डिपार्टमेंटा कडेन प्रोड्यूस करतले एंड the necessary fine तेजे आसा तांकां they will penalise them under the relevant provision of the tourist act. अश्यो केसी जावपा नाका म्हणून फुडें कितें आसतलें? हय, आमचे सिजन चालू आसल्या प्रमाणे आमी ऑलरेडी आमचो beat staff, concern PSIs, we are already in the field and they are ते आपलें काम थंयसर थंयसर चालू आसा. आनी जशी अशी इन्फॉर्मेशन येता आमकां की कांय इलिगलिटी जर चालू आसा थंयसर बिचार जर दिश्टी पडली जाल्यार इमिजिएटली आमी तेजेर एक्शन घेतात एंड केसीस बूक करतात.